हांव बायबल वाचता ह्या अवसराचो पोशाक जावन आसा एक हितायसी. हांव बायबल वाचतां. आय रीड द बायबल. मोगाचेनो ह्या कार्यक्रमाच्या अनेक आंकड्याक तुमकां समेस्तांक हार्दिक स्वागत. फाटल्या साबार हप्त्यांनी वेगवेगळ्या आंकड्यांनी पवित्र पुस्तकाची गुंडायेची वळख जोडूंक तुमकां साध्य जालां. चड आनी चड जण ह्या आमच्या कार्यक्रमाचे वीक्षक जातात. तेच बरी चलोवच्या ह्या क्विजांत भाग घेतात. हें आयकूंक भोवदा दुस्काय भोगता. आयच्या आंकड्यांत आमी एक भोव प्रमुख पत्र हातीन घेता. सांत पावलोन रोमाकारांक बरयल्लें पत्र. अपोस्तल पावलोन लिखिल्ल्या अट्टूक 13 पत्रां पैकी हें एक. हाचे विशीं सुरविल्ले पवित्र सभेंत कांय तक्रार नातलो. म्हळ्यार वो पावलोन बरयल्लो गे या न्हय गे ह्या विशयान कांय तक्रार नातलो. ह्या पत्रांत उल्लेख केल्लीं साबार चारित्रीक सन्निवेशां पावलूच्या जिणये संगी ताळ पडटात. हें पत्र पावलूच्या 3ऱ्या मिशनरी पैना वेळार म्हणजे क्रिस्त सर्गार सोडून गेल्ल्या 57 वर्सां उपरांत तो कोरिंतांत आसतना लिखिल्लें म्हणून अंदाज जाता. कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पयल्या आनी दुसऱ्या पत्रा उपरांत रोमाकारांक हें पत्र पावलोन बरयल्लें. पावलूची सडावत पत्रां ताणें भेट दिल्ल्या आनी स्थापीत केल्ल्या पवित्र सभेक ताणें लिखलीं. तरी हें पत्र रोमाकारांक पत्र लिखतना ताणें येदोळ रोमाची भेट करूंक नासली म्हणलें विशेश. त्या काळार रोम एक व्हड शहर आसलें. तें एक आडळतेचें केंद्र रोमाकारांचें. पयल्या शेंकड्यांत रोमाचो जणां संख्यो लगभग 10 लाखाच्या चड आसलो. रोमांत पवित्र सभा कशी आरंभ जाली म्हणले विशीं आमकां स्पश्ट माहीत ना. तरी आमी अशें चिंतयेत. पेंतेकोस्ता दिसा जेरुसलेमांत हजर आशिल्लो लोक तांचे पैकी साबार रोमाकारी आशिल्ले. ते फाटीं रोमाक परतून थंयसर तांणी धाकटुली पवित्र सभा आरंभ केल्ली जावयेत. जशें सांगणी आसा सर रस्ते रोमा कशें चमकतात. ऑल रोड्स लीड टू रोम. ह्या सांगणे बरी पावलोन रोमाक वचे आदींच थंयसर पवित्र सभा स्थापीत जाल्ली जावयेत. हें पत्र पावलोन रोमाच्या लोकांक लिखिल्लें. तो लोक कोण? तांचे पैकी बहुतेक जुदेव धर्मांतावन क्रिस्तांव जाल्ले न्हय. ह्या पत्रांत आटापलेलो प्रमुख विशय मुळावी सुवार्ता. कित्याक म्हळ्यार तो लोक जुदेव धर्मांतलो क्रिस्तांव जाल्लो न्हय. मुळावी सुवार्ता ह्यो संगती तांकां जिके परकी जावन आसल्यो. देवाची सडवण सगळ्या मनशा कुळाक जुदेवांक तशें जुदेव न्हय आसलेल्या जंतिलांक पावता म्हणून हें पत्र सांगता. भावार्थांतावन जोडचें नितीवंतपण ह्या पत्राचो केंद्र विशय. पावलोन हें पत्र लिखूंक उण्यार उणें 3 कारणां आसात. पयलें कारण पावलो आपले रोमाचे भेटेक तयाराय जावन तशेंच उपरांत थंयतावन ताणें स्पेनाक वयची आलोचना आसली त्या भेटेक प्रस्तावन जावन हें पत्र बरयता. दुसरें कारण आपोस्तलांतावन क्रिस्ती शिकवण येदोळ आयकूंक नातिल्ल्या रोमाच्या लोकांक मुळावे सुवार्थेची वळख दिवची ह्या पत्राचो उद्देश. तिसरो जुदेव अजून आपले समर्थीच्या कायद्यांक बांदिल्ले आसता. देवाच्या समग्र योजनांत जुदेव आनी जंतिलां मदें आसच्या संबंधाची वळख करून दिवची आनी एक उद्देश आनी कारण जावन आसलें ह्या पत्राचें. पावलो रोमाक भेट दिवन थंयसर जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता परगटूंक आशिल्लो.
खरेपणी रोमाक ताणें भेट दिवना जाल्ल्यान रोमा विशीं ताका सडीत कांय माहीत नासली. आपल्या भेटेक जुक्ती तयाराय करच्या इराद्यांनी हें पत्र ताणें लिखिल्लें. जुदेव आनी जेंतील दोगांयकी सल्वासावाची गरज आसा म्हणून ह्या पत्रांत तो स्पश्ट करता. तें सल्वासांव देवान जेजू क्रिस्ताद्वारी फावो केलां. ह्या सल्वासावा निमते भावार्थी पाताक नियमशास्त्र आनी मरणांतावन सुटका जोडटात. हे जेजू क्रिस्ताचे कुर्सा मरण आनी पवित्रत्मो तांचे थंय वस्ती करचे द्वारी फावो जाता म्हणून ह्या पत्रांत पावलो रोमाकारांक शिकयता. ह्या पत्राची थोडी विशेष लक्षणां आसात. पयलें, पावलूच्या सर पत्रां पैकी हें भोव मांडावळीचें. हें एका पत्राच्या किसडीत एक देवशास्त्राच्या प्रबंधा बरी आसा म्हूण आमी म्हणयेत. दुसरें, क्रिस्ती शिकवणेक प्रामुख्यता ह्या पत्रांत दिल्या. क्रिस्ती भावार्थाचे प्रमुख विशय हातूंत आपल्यात. खंयचे ते? पाताक आनी मरण, साल्वासांव, कृपा, भावार्थ, नितीवंतपण, पवित्रपण, महिमेवंतपण, जिवंतपण अशे प्रमुख विशय हांगासर आसात. तिसरे विशेशता ह्या पत्राची पोरणे आसुल्ल्याचे उल्लेख हेर पत्रांचे की थोड्या मापान चडच ह्या पत्रांत आसात. चवथें, इस्रायलाचेर सडीत हुस्को आनी मोग ह्या पत्रांत दिसून येता. इस्रायलाची प्रस्तुत परिगत, जेंतिला लागीं संबंद आनी तिचे महिमे भरीत भविश्या विशीं पावलो स्पश्ट तरान उलयता. रोमाकारांक पत्र हाच्या 16 आवस्वारांनी लगभग आख्खे क्रिस्ती समर्थीची वळख आमकां जाता. क्रिस्ती भावार्थाचे प्रमुख विशय गुंडायेन समजून घेवंक सांब पावलून रोमाकारांक बरयल्लें पत्र चीत दिवन वाचून ध्यान करची गरज आसा. सांब पावलून रोमाकारांक बरयल्लें पत्र, ह्या पत्रा विशीं आमी आतां चडीत समजून घेवया आनी त्या देखून ह्या पत्रा विशीं थोडी सवालां आमी घेवया आनी ताका जापी दिवंक प्रयत्न करया. सवालां भोव सोंपी आसात, जापी सोदून काडूंक प्रयत्न करया सांगाता. पयलें सवाल, रोमाकारांक पत्र पावलून बरयल्ल्या कितल्या पत्रां पैकी एक? 5, 13, 15, 9 ह्यो 4 जापी, एक जाप तुमी विंसिजे. दुसरें सवाल, इन्वर्टेड कॉमासांत, जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतल्यांक डॅश म्हणलें फैसल लाभना. ह्या डॅश जाग्यार खंयचो शब्द बसता? 4 जापी आसात तुमकां. महिमेवंत, गुणेस्त, गुन्यांवकार, भाग्यवंत. ह्या 4 जापी पैकी एक जाप तुमी विंसिजे. तिसरें सवाल, क्रिस्तांव नितीवंत कसो जाता? कसो जाता? 4 जापी आहात. नियमशास्त्रान, काकुळतीन, कृपेन, भावार्थान. चवथे सवाल, पावलो कित्याक रोमाक वचोंक आशेतलो? जापी आसात. रोमाचे पवित्र सभेक इनाम दिवंक, रोमाचे पवित्र सभेक मुखेली नेमक करूंक, सुवार्ता प्रगट करूंक, रोमाकारांक शिक्षा दिवंक. ह्या 4 जापी पैकी सारकी जाप तुमी विंसिजे. सवाल नंबर 5, नियमशास्त्र पातक्यांक कितें करता? तांचे नितीवंतपण दाखोवन दिता.
पाताक आदारला म्हणली समजणी दिता, तांची सकत कडीत करता, तांची खोटी साल दाखोवन दिता. या 4 जापी पैकी सारकी जाप विंचा. 6वें सवाल, जेंतिलांनी आपणच बुद्धवंत म्हणून लेखून कसलें पिशेपण आदारलें. देवाक शिराप घालो, देवा तावन पयस सरले, बोंब्या पुजा केली, या देवाक दुर्साले. 7वें सवाल, पाऊलोन जेंतिलांक खंयच्या रुखा संगी तुलन केलां, कंपेर केलां. पणसाचो रूख, ऍपलांचो रूख, जैतुनाचो रूख, सिकामोर रूख. सवाल नंबर 8, पाऊलोक बचाव करूंक खंयच्या जोड्यान आपलो जीव रिस्केर घालो. जोडे 2 जाणां, सेफस आनी हेरोदियन, मरी आनी आम्प्लियस, प्रिसिल्ला आनी आक्विला, आंद्रोनिकस आनी ज्युनिया. 9वें सवाल, पाऊलचें पत्र कोणें रोमागराक पावीत केल्लें. 4 जापी आसात. 21 मरी, फेबे, जुआंव वा अपोलो. सवाल नंबर 10, हांव एक इस्रायलकार अब्रामाचे संततेचो डॅश घराण्याचो. कोणाच्या घराण्याचो? 4 जापी, आदाम, जाकोब, जुजे वा बेजनी. 11वें सवाल, तांकां दग दितेल्यांक कितें करीजे म्हणून पाऊलो रोमाच्या लोकांक सांगता. 4 जापी आसात. शिराप घालूंक, आशिर्वाद मागूंक, दिन वाचूंक, गुमान करिना जावंक. 12वें सवाल, दादल्यांनी सैंबा प्रमाणे स्वाभाविक स्त्रिये लागीं संबंध सोडूंक कारण कितें. 4 जापी आसात. निश्कळपणा खातीर, खामागणीचे कोटे आशेन, भुरग्यां खातीर वा परदेशां खातीर. सवाल नंबर 13, देवाची अगणित दयाळाई मनशाक खंयसर पावयता. 4 जापी. पयली, पवित्रत्व स्वीकार करूंक, पाताक रडोन जिणी बदलूंक, सताक वा पवित्र स्नानाक. 14वें सवाल, पाताक वाडले बरी कितें वाडटा. बरवसो, कुरपा, मोग, काकुळत. मुखली थोडी सवालां सोडुल्लो शब्द बरयजे. 15वें सवाल, इन्वर्टेड कॉमासांत, नियमशास्त्र फरमायता तें केल्ले वरवीं न्हय, बागार डॅश वरवींच मनीस नितीवंत जाता. 16वें सवाल, एका मनशाद्वारी संवसारांत पाताक आयलें आनी पातकाद्वारी कितें आयलें. 17वें सवाल, पातकाची मजुरी मरण, पूण देवाचें धर्मार्थ देणें डॅश ह्या सोडुल्ल्या जाग्यार बरयलें. 18वें सवाल, नियमशास्त्र कितें करता.
19वें सवाल आमच्या अस्कतकायेंत कितें आनी कशें मागणें करचें तें आमी नेणा तेन्ना कोण आमकां कुमक करता. सवाल नंबर 20 देवान आपणे विसरले परजेक बचाव करची 3 हंतां खंयची. 3 हंतां बरयजे खंयची म्हणून. 21वें सवाल इन्वर्टेड कॉमास हा कितले विचित्र डॅश सुवार्थ हाडून येतल्याचे. 22वें सवाल आमचे कुळयेचो पुर्वज डॅश. सवाल नंबर 23 इन्वर्टेड कॉमास जशें एक मनशाच्या डॅश वरवीं सर मनीस पातकी जावंक पावले तशें एक मनशाच्या डॅश वरवीं सर्व मनीस नितीवंत जावंक पावतले. ह्या 2 सोडिल्ल्या जाग्यांनी 2 जापी बरयचे. सवाल नंबर 24 इन्वर्टेड कॉमासांत म्हाका करूंक मन आसा तें हांव करिना बदलाक डॅश हांव करता. 25वें सवाल जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतल्यांक आतां डॅश म्हणचे फैसल लाभना. 26वें सवाल ह्या काळार आमी सोस्तांव ते डॅश मुखल्या काळार आमचे तें उगडापी जावची आसा ते डॅशाक सरी केल्यार ते कांयच न्हय म्हूण म्हाका दिसता. 2 सोडिल्ल्या जाग्यार 2 शब्द बरोवचे. 27वें सवाल इन्वर्टेड कॉमासांत काळजाच्या डॅशद्वारे तुका देवाचे नितीवंतपण तोंडाचे डॅशद्वारे तारण तुका लाभता. हांगा सर 2 सोडिल्ले जागे आसात 2 जापी बरोवच्यो. 28वें सवाल इन्वर्टेड कॉमासांत संदेश आयकल्ले निमती डॅश उत्पन्न जाता आनी डॅश निमती संदेश आयकूंक मेळटा. हांगासरी 2 जागे आसात भरती करूंक. 29वें सवाल इन्वर्टेड कॉमास डॅशच देवाक भेटोवन दिल्लें जाल्यार डॅशी ताका भेटोवन दिल्ले बरी. हांगासर 2 जागे आसात भरती करूंक 2 शब्द बरोवचे. आतां 30वें सवाल इन्वर्टेड कॉमासा भितर देवान समेस्तांक डॅशच्या पासांत घाल्यांत समेस्त मनशांक आपणे डॅश दाखोवचे खातीर. परत्यान 2 सोडिल्ले जागे आसात 2 जापी बरोवच्यो पडटल्यो. 31वें सवाल पेल्याचो मोग करता तो कितें पाळटा. 32वें सवाल गट भावार्थ आसलेलो आपणे कितेंय खावयेत म्हणून पातयेता. अस्कत भावार्थ आसलेलो डॅश शिवाय हेर कितेंय खावंक कबूल ना. 33वें सवाल आतां इन्वर्टेड कॉमासा भितर देवाचें राज डॅशांत आटापून ना बगार डॅश बोगच्यांत आटापून आसा. हांगासर 2 कडे सोडिल्ले शब्द आसात ते बरयजे ती उतरां जावंक पुरो. 34वें सवाल हरेकल्यान आपापल्या पेल्या विशयान चिंतून ताच्या बरेपणा खातीर आनी ताका डॅश खातीर वावरूंक उर्बे जाय. 35वें सवाल फेबे म्हळ्यार कोण. एक व्यक्तीचें नांव.
सवाल नंबर 30 आणि 6 आसियांत क्रिस्ताक सत्मानलेल्या पैकी पहिलो कोण? हांगासर एका व्यक्तीचे नाव तुम्ही बरोवचें. सवाल नंबर 30 आणि 7 इन्वर्टेड कॉमासा भितर डॅश एकामेकाक नमन करा. सवाल नंबर 30 आणि 8 रोमागरांक पत्र हातूं भोव मोठवो अवस्वर खंयचो? इतले अवस्वरांत भोव मोठवो खंयचो? 30 आणि 9 रोमागरांक पत्र हातूं आसच्या सक्कड वळींचो संख्यो कितलो? वर्सस म्हणटा आमी. वळींचो संख्यो कितलो टोटल? 6 सवाल रोमागरांक पत्र हे पत्र पावलाक कोणें बरोवन दिल्लें? हे पावलान बरयल्लें पूण ताका बरोवंक कुमक केल्ली. बरोवन दिल्लें कोणें? एका व्यक्तीचें नांव आनी ताचें नांव तुमी बरयचें. मगचेनो ही जावन आसली 40 सवालां साम पावलून रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें. जशें हांवें येदोळूच सांगलें हें पत्र भोव गुंडायेचें पत्र जावन आसा. एका पंतार्थावन सगळें पत्र सर्व अध्यायी अवस्वर वाचची गरज आसा. आमच्या समर्थतेचे आमच्या भवार्थाची गुंडाय आमकां हांगासर दिसून येता. आमच्या जिणेक आमी कार्यागत करूंक ती उपकारता आनी ताचे सगळें हे आमच्या सवालाच्या ह्या क्विजाच्या सवालांक जापी दिवंक आमकां उपकाराक पडटा. तर समेस्त तुमी प्रयत्न करतल्यात पवित्र पुस्तकाचे हे रोमागरांक पत्र चीत दिवन गुमान दिवन वाचतल्यात आनी सारक्यो जापी सोदून काडतल्यात म्हणून हांव बरो वचतां. मोगाचेनो परत हांव बायबल वाचता ह्या एपिसोडाक तुमकां स्वागत. आज रायाच्या पहिल्या पुस्तकांतले सारकी जापी तुमच्या मुखार दवरता आमी. क्वेश्चन 1 याजक जादोकान सलमावांक अभिषेक केलो. 2 दाविदान जेरुजलेमांत 33 वर्सां 33 वर्सां राजवडकी चलयली. King David reigned over Israel 40 years. 3 सलमाओन अबियाताराक सर्वेस्पराच्या याजकी हुद्यांतलो सकला देवयलो. 4 गिबेयोनाची आल्तार वा वेदी सक्कडां प्रास चड प्रसिद्ध पुजेस्थान जावन आसलें. 5 अबिनादाबाचो पूत सलमाओनची धूव ताफाता लागीं लग्न जालो. बेन अबिनादाब married Solomon's daughter ताफात. 6 सलमाओन रचलेल्या म्हणण्यांची संख्या 3000 आणि रचलेल्या गीतांची संख्या 1005. 7 तिरासो राई हिरामू दाविदाची सगळी जिणीभर इश्ट जावन आसलो. 8 आदोनिरामान लेबनॉनांत गुलाम वावराचे मुखेलपण घेतलें. 9 सलमाओन रायाच्या राजवडकेच्या 4थ्या वर्सा मंदिराच्या बांदपाचें काम सुरू जालें. 10 सकयल्या अंतस्तचें प्रवेशद्वार मंदिराच्या उजव्याक आसलें. 11 हिराम नफ्तालीचे कुळयेचे एक विदेव स्त्रियेचो पूत. 12 सलमाओन देवाक म्हळें, तुवें तुजे परजेक इजिप्तांतली लोंगटाच्या आकट्यांतली भायर काडल्याय. 13 सलमाओन सर्वेस्पराक शांती बलिये रुपान
1,20,000 बकरे भेटयले. 14 सलमान 20 वर्सांनी बांधली 2 घरां, सर्वेस्पराचे मंदिर आणि राजभवन. 15 वर्सांत 3 पावटी सलमान सर्वेस्परा पासत बांधलेले वेदीचेर होम बलियो भेटयतलो. 16 हिरामाच्या नाविकांनी सलमावाच्या सेवकासवें ओफिरा तावन सलमावांक 420 तालेंतां भांगार हाडलें. 17 शेबाचे राणयेन सलमावांक 130 तालेंतां भांगार दिलें. 18 सलमावाच्या काळार रुपयाक मोलूच नासलें. 19 आहिजा प्रवादीन आपलो नवो दोगलो काडून ताचे 12 कुडके केले. 20 सलमान उपरांत ताच्या जाग्यार ताचो पूत रेहोबोवाम राई जालो. 21 जेहोशाफाटाच्या आवयचें नांव आजुबा. 22 एलिया प्रवादीक कावळे सकाळी आनी सांजेर उंडो आनी मांस हाडून दिताले. 23 तूं एक सुयोग्य मनीस, तूं खरेंच बरी खबर हाडून आयलाय, आदोनियान जोनातानाक सांगलें. 24 तूं शांती हाडून आयलाय, बातशेबान आदोनियाक सांगलें. 25 हांवें तुका कितें दिवंक जाय तें माग, देवान सलमावांक विचारलें. 26 तुजी जाणवाई आनी तुजी ग्रेस्तकाय हांवें आयकल्ल्या सर्व गजाली प्रास व्हड, शेबाचे राणयेन सलमावांक सांगलें. 27 वसा आनी 3 दिसां उपरांत परत म्हजे शेशी येया, रेहोबोवामान लोकांक सांगलें. 28 तुज्या पुताक म्हाका दी, एलियान जारेफाताचे विधवेक सांगलें. 29 उठ आनी खा, नांतर वाट तुका बोव लांब जातली, सर्वेस्पराच्या दूतान एलियाक सांगलें. 30 दया करून पयलें म्हज्या बापायक आनी म्हजे आवयक उमो दिवंक सोड, आनी उपरांत हांव तुजे फाटल्यान येतालों, एलिशान एलियाक सांगलें. 31 हांवें म्हज्या पुर्वजाचें दायज तुका दिवंक सर्वेस्पर निर्मिना जावं, नाबोतान आहाबाक सांगलें. 32 अबियातार याजक, नातान प्रवादी. 33 जीव 2रो म्हयनो, बुल 8वो म्हयनो. 34 उजवो कांबो याकीन, दावो कांबो बोवाज. 35 रुपें फातरा भाशेन, देवदार रूख रुमडी रुका भाशेन. 36 राय कुंवरनी 700, उपपतीनी 300. 37 अम्मोनिया मिल्कोमा, सिदोनिया अस्टेर. 38 एलियाद रेजोन, नेबाट जेरोबोवाम. 39 जेरोबोवाम नादाब, रेहोबोवाम अबियाम. 40 नादाब बाशा, एला जिम्री. रायाच्या पहिल्या पुस्तकाक तुम्ही जाडिल्ल्यो जापी आमकां मेळिल्ले जावन आसात. टोटल 340 जापी आमकां आयिल्ले. सारके जापी जावन आसात 59,
आनी तातूंत आमी सोडतेर 6 जाणांक इनाम दितले. सोडतेची इनामां घेवच्याक आमचे कडेन आसात सगळे 59 सारक्यो जापी हांगा. हातूंत हांव 6 चिटी काडटलो आनी पयली चीट आनी पयलें इनाम कोणाक वेता म्हणून आतां आमी पळोवया. पयलें इनाम जावन आसा ह्या हांव बायबल वाचचें. सिस्टर मार्गरेट कुंबळा. सिस्टर मार्गरेट कुंबळा. दुसरें इनाम आतां कोणाक मेळटा म्हणून आमी पळोवचें. ह्या एपिसोडाचें दुसरें इनाम जावन आसा रेन्नी नाझरेत दुबय. रेन्नी नाझरेत दुबय. आनी आतां तिसरें इनाम हांव सोडतेर काडटलो. सगळे चिटी भरसून आतां एक चीट हांवें काडली जावन आसा. आनी तिसरें इनाम वेता लुईस फेरावो अशोक नगर. तिसरें इनाम लुईस फेरावो अशोक नगर. आनी चवथें इनाम आतां हांव काडटां सोडतेर. आनी चवथें इनाम काडटा आसतना हें मेळचें जावन आसा व्हॅलेंटायन लायनल पिरेरा मास्कत सुरतकल. चवथें इनाम मास्कत सुरतकल हाका मेळ्ळें जावन आसा. पांचवें इनाम आतां काडचें जावन आसा. हें पांचवें इनाम आजच्या दिसा वेता जेश्मा मेलिशा सल्डाना मेर्ला बदाव. जेश्मा मेलिशा सल्डाना मेर्ला बदाव. आनी 11चें लास्ट 6th इनाम वेचें जावन आसा. लास्ट 6th इनाम ह्या वेळा मेळ्ळें जावन आसा जानेट रॉड्रिगस उप्पिनांगडी. सगळ्या विजेत्यांक आनी सारकी जबाब धाडिल्ल्यांक आनी कोण सकडी हातूंत पार्टिसिपेट केला तुमकां आमी वर्त्या तरान अभिनंदन तुमकां पाठयता. चड आनी चड मापान तुमी हातूंत भाग घेवन आसात. बायबल तुमी वाचतात आनी खंडीत जावन हें तुमकां बरें रुचलां आनी बायबलाची जायते नॉलेजी तुमकां मेळ्ळ्या. देव तुमकां आशिर्वादांनी बरो. आनी आमचो मुखलो एपिसोड जावन आसा बायबल नतल सवाल. बायबल नतल सवाल. आनी हे एपिसोडांत 101 सवालां तुमकां आसतलीं. 101 सवालां आसतलीं. आनी तुमकां 4 हप्ते आमी दितले. ह्या 4 हप्त्यांनी तुमी आमकां तुमच्यो जापी धाडचे. आनी तुमकां वाचूंक आतांच हांव दितां थोडे बायबलाचे अध्याय. मातेओचो वांजेल 2रो अध्याय. मार्काचो वांजेल 1लो अध्याय. लुकाचो वांजेल 2रो अध्याय. जुआंचो वांजेल 1लो अध्याय. तुमी वाचून तयार जावचें. तुमकां सवालां आमी फुडें दितले. आनी ह्या नतलांच्या सवालांच्या संवादाक तुमी तयार रावात. आनी चड मापान जेजूच्या जल्माची परब आमी बायबला सवें आचरण करूंक तुमकां उलो दिता. सगळ्यांकी देवाचे आशिर्वाद मागून देव बरें करूं. आनी ह्या हांव बायबल वाचता एपिसोडांत सदांच सक्रीय जावन तुमी भाग घेतिल्ल्याक तुमकां आमी कापुजीन फ्राद आभारी जावन आसा. आमचे धन्यवाद तुमकां पाठयता. हांव बायबल वाचता ह्या अवसराचो पोशाक जावन आसा एक हितायशी.